तर कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळींनी बरी आसतली म्हणून. तर कालूय आमी आमचो व्लॉग हिंगा स्टार्ट केलेलो आनी आजूय न्ही हिंगाच कोत्ताय. कित्याक जाणा हांव हिंगा येयला गायज कापडां घालूंक आनी आतां कामाक न्ही 10 to 15 मिनिट्स समजूंक जाय उरला म्हणून. तर हांवें चिंतलें कापडां घालता आनी मागीर चाव पिता आनी वयता म्हणून. ओके, तर आमचो पात्र हिंगा उबो आहा. गुड मॉर्निंग सांग. मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे तुम्ही? आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे आणि सगळ्यांनी बाजू बरेच असतील सारकें. आणि मातशें बरो आहा मातशें वारें मारता मागीर जाता. होय, वारें मारूंक लागला तुमकां दिसता तें मागीर कॅन मातशें उरताय तुमकां दिसता आसतलें. बरें थंड वारें मारूंक लागला जाणा, बरें फील जावंक लागला. तर आतां ही कापडां थोडीशी हाय म्हाजी, ती घालता आनी वचून च्या पिता. आनी वारें न्ही बरें मारूंक लागला, अशें लागूंक लागला बरें थंड थंड बरें अशें थंड थंड फील जावंक लागला जाणा. आनी से कापडांय हालूंक लागलाय आमची आनी सकाळचो टायम आनी थंड थंड वारें येयलें न्ही बरें लागता जिवाक न्ही. तर चले आतां हांव वयता आनी चाव पिता, नाजाल्यार म्हाका लेट जातलें. म्हाका अशें दिसूंक लागलां जाणा गायज की हिंगाच न्ही चेअर घालून बसूं आनी हिंगाच चाव पिवं म्हणून सुसेगाद. पूण जावंक जायना न्ही, कित्याक जाणा आज फ्रायडे आहा, आज सॅटर्डे काय ना, हांव संडे काय ना. तर आतां तें म्हाजें वीश न्ही, गुडेक फाल्यां हांव परवां फुलफील जायत इवनींग टायम. ओके, तर चलय वयता म्हणटा भितर आनी चाव पिता. ओके, वयता तूं? ओके, धाडटा तेका धाडटा. ताज्या आतां फाटल्यान लागूंक पडटलें तेन्नाच येतलें तें सकयल. कितें जालें? आं ओके, बाय बाय. म्हाका दिसलें कितें इसरलो कितें म्हणून, टर्न करून चेयला म्हणून. चेय वारें चेय हांसूंक लागला पात्रांव. पात्रांव बी न्ही केन्ना केन्ना कॉमेडी कोत्ता, चलतें रावता आमचें. पली सकयल देवा बेटा, टायम जालो ऑलरेडी. आनी कितें सांगतालें हांव, सकयल येता आनी मागीर न्ही घाय कोत्ता हे सँडल घालूंक, हें घालूंक, तें घालूंक. पयलींच सकयल येची ना, सुसेगाद कोच्ची ना तशें तें. हांव हिंग काडटा आपले कामाचे गॅजेट्स उडपाचे, म्हाजे बॅग आनी म्हाजो कोट. आतां म्हाजी बॅगूय रेडी करूंक जाय म्हाका. हांवें न्ही टिफीन रेडी करून दवरला पूण बॅगान घालूंक ना. तर तें रेडी कोत्ता आनी चाव पिता. दार उगडलें तशें चालू, वारें झप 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 करून जाणा. दार लायता म्हाका. चलय गायज वचून या. सद्दां तुमकां वयता आसतना दाखयता न्ही हांव, बरें लागता म्हाका. कितें सांगतालो तूं? पयलींचे नेबर हां पास जालाय हिंगांतल्यान. त्या एका पावूंक गेला आसतली ती तेजे गोवाक. वो म्हाका पावोंक वयता आनी म्हाजे फ्रेंड आसा हिंगा, म्हाजे एकूच बेस्ट फ्रेंड आहा गायज. येयला तेन्नासान न्ही म्हाजे एकूच बेस्ट फ्रेंड केला हांवें युकेन जाणा. तर तें दिसलें खंय तेका आतां तें आपल्या गोवाक पावोंक वयतालें दिसता. ते ड्रायव्ह कोत्ता न्ही आनी हांव भिवकू रे, हांव करूंक सोदना. पात्रांव केन्ना सान कितले वर्सां सावन म्हाज्या फाटल्यान लागला, ड्रायव्हिंग शीक आनी ड्रायव्ह कर. पूण हांव न्ही करूंक सोदना. हांवें हें कितें तें पॅनीक जाता आनी हें प्रोविजनल केन्नाचें काडलेलें न्ही हांवें. एक्सपायर जालो वय तें एक्सपायर जावं ना अजून 10 इयर्स खंय जालाय. आतां आमकां येवन थिंगा 9 इयर्स जालाय न्ही. वय 10 वर्साचें आसता तें. तर आतां जातलें तें एक्सपायर, पूण न्ही अजून हांवें कांय शिकूंक ना. कित्याक जाणा हांव पॅनीक जाता गायज आनी म्हाका जाणा न्ही म्हाजे स्ट्रेंथ्स आनी विकनेसीस. तर मागीर कित्याक बेश्टें त्रासान पडूंक जाय म्हणून. कित्याक ही सामकार येयल्यार न्ही हांव बेगीन पॅनीक जाता आनी पात्रांक बी न्ही केन्ना केन्ना हांव भियेता. मागीर तो बेजार जाता जाणा की तूं म्हाका भियोन काडटा म्हणून. देखून आतां आज कितें जाणा फ्रायडे, तर आज हांव मातशें एक्स्ट्रा हॅप्पी सॉरी. तर आज न्ही हांव मातशें एक्स्ट्रा हॅप्पी. तुमकां खबर आसतलें हांव एवरी फ्रायडे हॅप्पी आसताच न्ही. तर आतां वयता कामाक आनी मागीर सांजेर मेळटा तुमकां. ओके, गुड इवनींग. कशी आहे तुमी? आतां से हांव न्ही कामासान येयला आनी बसीन वयता आज पोतून. ओके, आनी वारें चें तुमकां दिसता म्हाजे कॅन्स ओडूंक लागलाय तितूनच पडटा आसतलें तुमकां की वारें न्ही बरें मारूंक लागला म्हणून. आनी हांव ऑफिसांतून भायर येयलें चिंतून बरें गरम आसतलें म्हणून. आनी भायर येयलें न्ही तेले वारें मारूंक लागला. इतलें पोतून भितर गेलें आनी कोट घायलो आनी येयलें भायर. आनी देखून वचून हांव कोट कॅरी कोत्ता जाणा.
काही सांगूंक जायना न्ही म्हणून. तर बरं जालें की कोट आसलेलो म्हणून म्हाजे कडेन वाचलें हांव. तें आतां बसीन वचूंक जाय आनी मागीर त्रास जाता आसलेलें न्ही म्हाका इतल्या वारेन चलून तिका बस स्टॉपा कडेन वचूंक म्हणून. गेले फ्रायडेकूय न्ही गायज हांवें हेच शर्ट घायलेले आनी हे फ्रायडेकूय न्ही हेच शर्ट सोडयला हांवें. आनी कोणें इंचारलेले गेले फाटी जेन्ना हांवें घायलेले ते चोवन इंचारलें की खंयसून हाडला म्हणून, हे कितें प्रायमाकासून हाडला कितें म्हणून. तर तेणें न्ही रायट गॅस केलेलें, हे प्रायमाकासूनच हाडला हांवें. आनी केन्ना केन्ना न्ही प्रायमाकान रँडमली बरे हे मेळटाय ब्लावजीस जाणा, पूण चोवंक पडटा, सोदूंक पडटा रँडम हेचे जिंगा अशे मिक्स्ड आयटम दवरलेले आसताय ते थिंगा सोदूंक पडटा मातशें. बस येवपाचो टायम जाला गायज, देखून न्ही फास्ट चलता. मागीर सुटल्यार मागीर 15 मिनिट्स 20 मिनिट्स बसूंक पडटलें न्ही म्हणून. तेजेन बरें घारून वचून बसलेले बरें की ना तेशें तें. आनी आज कोण नाय अशी बस स्टॉपार, खाली अशें. नाजाल्यार न्ही केन्ना केन्ना चड रश आसता हिंगा जाणा. आज बरें कोण नाय अशी, म्हणल्यार बस आतांच गेली काय कोण जाणा, पळयता राव. आतां बसला हिंगा सुसेगाद बसीची वाट चयत. बस दाखयनाय अशी 6 मिनटां दाखोवंक लागले, 6 मिनटां दाखोवंक लागले गायज. आतां 6 मिनटां बसता आनी येतली बस. मागीर अशें म्हणटा जाणा बस येयली आतां वयता भितर. 1 सिंगल कोणूय ना जाणा, खाली हा. तर न्ही कितें करता जाणा हांव फाटल्यान वचून बसता सुसेगाद आनी तुमचे बरोबर खबरो मारता. ओके, केन्ना केन्ना मेळटा असो चान्स, नाजाल्यार न्ही चड कोण हिंगा लोक आसताय चड आनी फाटल्यान चड कोण आसताय. मागीर हांवें उलोवंक लागना जाणा. गेले फाटी हांव येयल्ले बसीन तेन्ना चिंतालें उलयतलें म्हणून, पूण फाटल्यान लोक आसलेली मागीर तेंचे सामकें आनी कितें बडबड करूं न्ही म्हणून. तिकिटां हातीन दवरता हांव. केन्ना केन्ना चुकून न्ही अशें बस ट्रॅव्हलिंग केल्यार न्ही बरें लागता. आनी तुमकां खबर आहा आज हांव आनी पल न्ही अशें आमच्या हाय स्ट्रीटार अशें बेश्टें अशें एक रावंडाक वयपाचें आसलेली. म्हणल्यार आतां वयतली की ना खबर ना, कित्याक जाणा वारें बरें चलूंक लागला. आनी पलाचें तुमकां खबर, आनी हांवें तुमकां पयलीं एक फावटी सांगलेलें ताका मातशें एलर्जी प्रॉब्लम आहा. म्हणल्यार थंड आसल्यार न्ही भायर चड आनी वारें अशें थंड वारें बी मारल्यार न्ही तो ताका तेजी एलर्जी चाडवता गायज. म्हणल्यार अशें न्ही आंगार दादोड अशें येताय आनी ताका इचींग जाता चड. देखून न्ही ते चड करून अशें कोल्ड वेदर एवॉयड करता. आनी आज आमी वयपाचें चिंतलेलें कित्याक आज फ्रायडे आहा आनी फाल्यां सॅटर्डे आहा. तर सुसेगाद न्हिदपाचें उठपाचें टेंशन ना न्ही, म्हणल्यार अशें बेगीन बेगीन सगळें करपाचें. तर आमी दोगांय चिंतून दवरलेलें जाणा की आज न्ही हांव कामासान येयले उपरांत आमी दोगांय वयतलीं आनी मातशें हाय स्ट्रीट एक्सप्लोर करतलीं तुमच्या बरोबर म्हणून. तर ते आतां वचून न्ही जर तेशें जाता जाल्यार वयतलीं, नाजाल्यार आसूं म्हणटा कांय नजो. ताका त्रास जातले न्ही मागीर फायदो कितें म्हणून. काल हांवें तुमकां प्लांट दाखयलेले ते आनी तितून न्ही हांवें प्लांटांचें नांव रॉंग येयलेलें. कित्याक जाणा टू बी ऑनेस्ट सांगता तुमकां हांव, म्हाका खबर देखून ना की ते प्लांटांचें सांगताय. आनी तो सनफ्लावर अशें दिसता म्हणून ताका हांवें सनफ्लावर सांगलो आनी दुसरे सगळे फ्लावर्स न्ही म्हाका खबर ना तेंचें नांव. तर कित्याक की हांवें पयलीं केन्ना गार्डनिंग करूंक वयना, तो म्हाका इतलें नॉलेज ना. म्हणल्यार अशें डिफरंट टायप फ्लावर्सां कितें सांगताय, म्हणल्यार अशें कॉमन आहाय तेंचे तो खबरूच ना, लायक रोज मोगरा एन ऑल. पूण अशें मातशें डिफरंट कॅटेगरीचे आसताय न्ही म्हाका खबर ना. तर आज कोणें न्ही म्हाका कॉमेंट करून करेक्ट केलें म्हणून थँक्यू आं. तर तशेंच न्ही म्हाका करेक्ट करीत रावाय. कित्याक जाणा युट्यूबार न्ही म्हाका जायतें शिकूंकय मेळटलें तुमचे अशी. अशें ना की म्हाका सगळें खबर आहा न्ही. तर हांवूय तुमकां म्हाका कितें खबर आहा तें सांगतलें आनी तुमकांय कितें खबर आहा तें तुमी सांगाय. आनी केन्ना हांवें कितें मिस्टेक केलें जाल्यार म्हाका करेक्टूय कराय. तर अशेंच चलता न्ही. तुमी न्ही जायते फाटी म्हाका तें करेक्टूय करताय गाय. म्हणल्यार न्ही जज करनाय म्हाका तुमी, म्हाका करेक्ट करताय. तर तें म्हाका न्ही बरें लागता जाणा. मिस्टेक आसल्यार एक्सेप्ट करून कितें आहा न्ही तशें तें. आतां स्टार्ट जाली आमची बस आनी वयताय आतां सुसेगाद उठे आनी मेळटा तुमकां मागीर घरा वचून. प्लॅन न्ही फ्लॉप गायज. कित्याक जाणा
आतां हांव बसीसान देंवलें आनी चयलें बारीक बारीक न्ही पावस पडूंक लागला. केन्ना केन्ना अशें जाता न्ही चिंतलेलीं कामां जायनाय जाणा देखून चिंतूंक चिरी पडना. आतां काल सान आमी प्लॅन करून आसलेली सकाळीं सान म्हणल्यार की आज वयतली म्हणून भायर मातशें एक्सप्लोर करूंक वेदर आसतलो बरो आहा तर अशें म्हणून आनी ते आज कितें जालें फ्लॉप प्लॅन. ते वेदर ते कसो जाला पावस येवपाचो दिसता बारीक बारीक स्टार्टूय जाला. तर आतां वयता घरा आनी कितें करपाचें आनी फाल्यां आनी परवां आहा न्ही 2 दीस करया म्हणटा आउटींग. ओके तर आतां हांव पावलां आनी घराचे भायर न्ही उबें आहा. आतां बेल मारता. आनी तुमचे बरोबर उलयता येयलें न्ही बरें लागलें म्हाका. जर्नी अशी एकली अशी लागूंक ना जाणा अशें लागता की तुमी सामकार नाय तरी पासून न्ही तुमचे कडेन जेन्ना हांव उलयता पळय तेन्ना अशें दिसता म्हणल्यार अशें लागता की कोण तरी हा म्हणून मागीर सामकार. गुड इवनिंग पली. हाव आर यू? आय एम गुड थँक यू. एक्चुअली आमी हाय स्ट्रीटार वचून हिंगा कितें करपाचें आसलेलें जाणा ते स्टॉलां हायचे थिंगा फास्ट फुडाची बरी स्टॉलां लागताय सांजच्या टायमार जाणा. तर थिंगा वचून न्ही चिंतलें आज न्ही सांजचें आमी डिनर करची न्हू घरा थिंगा वचून मस्त कितें खावन बीन या म्हणून. पूण आमचें प्लॅनिंगूच फ्लॉप जालें. आतां कितें करुया जाता केन्ना केन्ना न्ही. तर तशें बरीं झाडांची पानां हालूंक लागलीं न्ही वेदर सडनली न्ही चेंज जाला. आतां खबर ना फाल्यां सकाळीं केसो आसतलो तो. आतां से गायज उगी बसून हाय चिंतलेलीं ती कामां जावंक नाय न्ही तर आतां कितें करुया म्हणलें उगी बसया म्हणलें न्ही गो. तें उगी बसून हा. आतां ते हे पिवंक लागलां हांव म्हाजी कॉफी आनी हे कप न्ही म्हाका लास्ट टायम म्हणल्यार म्हज्या लास्ट बर्थडेक पलान गिफ्ट केलेलें न्ही गो. ते कप हा ते कांय नजो फाल्यां वचया. ओके कितें गो हा फाल्यां तो सगळीं घालूंक जाय न्ही फाल्यां करुया आउटींग. ओके होपफुली वेदर बरो आसतलो फिंगर्स क्रॉस्ड. होय तर आतां च्या बी पिता म्हणल्यार कॉफी पलान केला न्ही बरी केला तर ती पिता आनी मातशें रिफ्रेश जाता आनी मागीर न्ही हे न्हांवता बिता कित्याक जाणा आज हांव न्हांवना आज फ्रायडे न्ही रिलॅक्स जाला प्लॅनूय फेल जालो आनी म्हणून बेजार मातसो येयलो तर येवन बसलें आनी कॉफी बिफी पिवन मागीर न्हांवतलें म्हणलें सुसेगाद खंय वचूंक जाय जायना आज. ओके आतां भायरूय न्ही कोणूय दिसनाय गायज खाली अशें नाजाल्यार न्ही हे टायमार बरी भोंवताय सगळीं जाणां वेदर बरो आसल्यार न्ही सगळीं येताय वयताय दिसताय. तर आतां से कोण बी ना खाली पडला स्ट्रीट आख्खे से बरें लागना म्हाका अशें चयल्यार न्ही खाली बरें लागना. म्हाका अशीं मनशां दिसल्यार न्ही ते 1-2 हाय पूण न्ही चड नाय गायज. म्हाका अशीं मनशां चड दिसल्यार न्ही अशें येता वयता बरें फील जाता.